आज हो एक इन्सिडंट जाल्लो आसा, स्वता आमकां घडिल्लो आसा. आमी बड्ड्याक सुर्लकर डॉक्टरा कडेन गेल्ले कडेन आशिल्ली चॅकअपा खातीर. हांव, म्हजो घोव आनी म्हजो चलो, 9 वर्सांचो चलो. चॅकअप करून दाखयतर दोतोरा कडेन मेळून येतकर आमी भायर, तो म्हजो घोव भायर सरलो आनी गाडयेन बसलो. गाडयेन बसलो, हांव मागीर आयलें फाटल्यान. तो गाडयेन बशिल्ले कडेन तो मनीस आसा पळय, तो फुड्यान थंय आयलो तेज्या गाडये कडेन आनी तेका गाडयेन बशिल्ले कडेन तेका ब्रुटली तेका वर्बली हे उलोवपाक लागलो. नाका नाका जाल्ले ते गाडयो बिळयो उलोवपाक लागलो. आनी म्हणालो, तुका वयर वचपाक जाय, तुका हांव दाखयता कसो वयर वचपाचो तो. तितल्या म्हणसर हांव थंय गाडये कडेन पाविल्लें म्हणसर ताणें तेका मुद्यो घालूंक लागलो. भितर बशिल्ले कडेन तेका भायर येवपाक तेका चान्सूच दिलो ना. मारलो तेणी मुठी तोंडार बिणार, दोळ्या कडेन बी फोडले सगळे तेजे हातीनूय कितें आशिल्लें तें म्हाका कांय खबर ना. आसूंय शकता, कित्याक तेका इतले कट पडले तोंडाक. ते खूब ब्रुटली तेका हॅरेस केल्ल्या भशेन जाला तेका. आनी हे पळोवन म्हजो चलोय आशिल्लो, तो चलो भिलो थंय. तो चल्याक पासून तेका त्रास जाले. हांव तेका आडावपाक म्हणून त्या फुड्यान गेलें, तेका कसोच तेका हें करून दिलें ना. म्हाका पासून ताणें पूश केलें. तरी आसतना तेका हांवें म्हणलें, म्हाका हात लावं नाका, नाजाल्यार हांव कंप्लेन करतलें. तरी आसतना तो आयकना जालो. तरी आसतना तो ब्रुटली तेका उलोवंक लागलो तोंडानी परत मागीर, मारून सुद्दां. आनी मागीर तो व्हरतकर आमी रोखडीच डायरेक्ट आमी पुलीस स्टेशनार गेलीं आनी पुलीस स्टेशनार आमी कंप्लेन दिली, अशें अशें जालां तेका. तें सांगून तेणी पुलिसांनी कंप्लेन लॉन्च केली. तर तेणी अर्दवर पावूण वर अशें काडलें तेणी सगळें इन्वेस्टिगेट सगळें करपाक. आनी मागीर आमी तांकां घर दाखोवपाक हें करपाक ताका आमी गेलीं तेंच्या बरोबर. हांव गेलें तेज्या बरोबर, कित्याक आय विटनस हांव आशिल्लें थंय. ताका घर दाखयलें. थंय वतकर तेजी बायल म्हणटा आपल्याक तो खबर ना खंय आसा, कित्याक तेजो फोन लागना. आनी ती वयल्यान उलटें नाका नाका जाल्लें तें उलोवपाक लागली. तिका सांगलें आय विटनस हांव आशिल्लें, तूं नाशिल्ली म्हणून. दुसरी गोश्ट म्हणल्यार अशें मारहाण करप, अशें गाडयेन येवन मारहाण करप म्हणजे इट इज ब्रुटली क्रायम. हें अशें आमच्या हांगासर आतां घडलां. म्हाज्या घोवा कडेन घडलां हे गोश्टी. आतां हें अशें जालां, तेका असो मार लागला, तेका खूब त्रास जाला. तेका सगळे कट पडल्या, तेका स्टिचीस पडल्या, दोनीय कडेन स्टिचीस पडल्या. तेका जायना आतां, तेका उलोवंक सुद्दां तेका हे पेशन्स ना. तेका आमी आतां हॉस्पिटलान हांगा डिस्ट्रिक्टान आमी एडमीट केला. तो आतां एडमीट आसा हांगासर. अशें जर मारहाण जाय तर कितें एक्शन कोण घेता? आमी खंय वचपाचें आतां? हांवें कितें करपाचें? कोणाक सांगपाचें, कितें करपाचें? आतां ही तेका बंदी करून तेका त्या मनशाक तेका हाडून तेका भितर उडोवपाचें, एकूच म्हाजी आसा हें. कित्याक असो त्रास करून ब्रुटली मारप म्हणजे इज अटेम्प्ट टू मर्डर केला ताणें. अटेम्प्ट टू मर्डर हें म्हाज्या भुरग्यान पळयलां, हांवें पळयलां थंय. सो म्हाका कळना आतां म्हाका कोण न्याय दितलो, म्हाका कोण हें करतलो आतां. म्हाका कोणें तरी आतां तेका बंदी करून तेका आतां भितर उडोवचो, हें म्हाजें हें आसा. म्हजेर एटॅक जालो. पयलीं हांवें कंप्लेन केल्ली. आमचे ते वाड्याचेर ताणें सोऱ्याचें दुकान घातलां. विदीन वर्शीप प्लेस ते कॉपेल आसा आनी फाटल्यान एक दामबाबाची तळी आसा. कॉपेल म्हणटा रेस्टेड आसा. सगळे लोकांनी मेळून ते पयलां. ते कॉपेला कडेन वचून मुत्तात लोक, भायर पिवपाक दितात तांकां, फाटल्यान तळ्या कडेन ते मुत्तात, ते सोरो पितात, सिगरेटी ओडटात. म्हणून आमी सगळे गांवकार लोकांनी मेळून आमी ते कंप्लेन दिली. तेणें म्हाका पयलीं थंय धमकी दिली. मागीर तेणें म्हजेर NC रजिस्टर केली कंप्लेन. कित्याक हांव ताका परत परत सांगपा वता म्हणून, थंय लोक मुत्तात, थंय लोक घाण करतात, सांगपा वता म्हणून तेणें म्हजेर NC केली. कित्याक ताका बेजार आयलो, तो भिलो कितें जावपाक शकता म्हणून तेणें म्हजेर NC दिली. आनी तशेंच तेणें म्हाका आमचे घरा कडेन फाटल्यान म्हाका तेणें गाळयो मारल्यो. मागीर ते चुकून ताका हांवें गाळयो मारिल्ल्यो. मागीर तो मातशें आज परत हांगासर झगडपाक आयलो, तुवें आपल्या गाळयो कित्याक मारल्यो काय विचारपाक. आनी म्हाका तेणें गाडयेन भितर धरून दारांतल्यान भायर येवपाक दिनासतना आर्ग्युमेंट करपा आयलो म्हजे कडेन. थंय CCTV फुटेज आसा. हांवें पुलिसाक सांगलां ते CCTV फुटेज तुमी घेयात, कोणाची मिस्टेक ती पळयात. NC करून कांयच जायना. NC कोणीय कितेंय करपाक शकता. आज तेणें म्हाका मारलो हांगासर, म्हाका स्टिचीस पडल्यात हांगासर. तेणें गाडयेन म्हजेर मुट्यो मारल्यो. म्हजो गाडयेन बायल आसा बरोबर, म्हजो फाटल्यान भुरगो आशिल्लो. तो भुरगोय बसून भिलो गाडयेन मारता आसतना. भुरगो म्हाजो 9 वर्साचो. हय, म्हाका 9-10 वर्साचो भुरगो.
म्हाका तेणें थंय गाडयेन भितर दार बंद करून म्हाका तेणें भायर येवपाक दिवना. तेणें म्हाका मुटयो मारल्यो आनी म्हाका तेणें रोखडें गाळयो मारल्यो, गाळयो मारून मारून मुटयो मारपा लागलो. म्हाका अटेम्प्ट टू मर्डर. म्हाका तेणें धमकी दिल्या, तुका मारतलो म्हूण जितोच. म्हाका सांगला म्हाज्या फुडल्यान तेच्या समोर सांगला सांगला. म्हाज्या फुडल्यान सांगला की तेका मारतलो हांव म्हणून, हांव मारतलो तेका म्हणून. आतां अशें जो म्हणून गेला म्हाका. म्हाका पुलीस स्टेशनार रोखडीच कंप्लेन केली हांगासर. तेणी म्हाका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान मेडिकलाक धाडलो. मेडिकलाक जावन हांव परत हांगा आयलो आसा. आज म्हाका बरें दिसना परत. हांव वचून एडमीट जावपाक शकता. म्हाका तकली घुंवळ येता, पाल्पिटेशन जाता. म्हाका तकली घुंवयल्ल्या भशेन जाता, हें जाता म्हाका. आतां अशें पुलिस मारप, अशें मारला तेणें. मारप, रगत काडप, सांगीत चुकीचें. गुंडागिरी केल्या तेणें थंय. गोंयान गुंडागिरी जाल्या. गोंयान आमी- सद्या